सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा की गोंयचो हित राखपाक लागून रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष हो सदांच खुबशे मुद्दे आनी खुबशे इश्यूज घेत आसता. आनी तशेंच आमी पळयता की गोंयांत सद्याक उदकाचो प्रचंड प्रॉब्लेम आसा. उदक जें आसा तें खूब गरजेचें आनी उदकाचे सोर्सीस जे आसा ते प्रिजर्व करपाक जाय, प्रोटेक्ट करपाक जाय, सस्टेन करपाक जाय. आनी हेकाच लागून आमी एक बील जें आसा तें इंट्रोड्यूस करता. गेल्या त्या विधानसभा अधिवेशनानूय आमी हे बील जें आसा तें घातलेलें आनी हे फावट आमी परत घालता. तें म्हटल्यार द गोवा रिव्हर कन्झर्वेशन अँड मॅनेजमेंट बिल 2026 म्हटल्यार गोवा कन्झर्वेशन बिल म्हटल्यार तेका आमी शॉर्ट फॉर्मान म्हणटा गोरिका. हे गोरिका बिल कित्याक लागून हेजो एक मेन हेतू आसा तो म्हटल्यार जे रिवर्स आसा, जे ट्रिब्युटरीज आसा, क्रिक्स आसा, जावं वॉटर इकोसिस्टम जो आसा गोंयांत तो प्रोटेक्ट करपाक लागून, तो प्रिजर्व करपाक लागून आनी कन्झर्व करपाक लागून आनी मॅनेजमेंट सिस्टम इम्प्लिमेंट करपाक लागून हे बिल आसा. आनी हे बिल समज पास जालें नाल्यार आमचे गोंयचे जे उदक आसा तें उदक प्रोटेक्ट करपाक आनी जे रीच हेरिटेज आमची उदका बद्दल आसा, ज्या रिव्हरा बद्दल आसा, जे क्रिक्सा बद्दल आसा, हे रीच हेरिटेज फुडल्या पिळगेक दवरपाक लागून हे बिल आसा. हांव मागता आनी डिमांड करता सगळ्या आमदारां कडेन की हे बिलाक तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट दिवचो, तेंको दिवचो आनी फुडल्या पिळगेक बरें उदक, वॉटर सोर्स जो आसा आनी मॅनेजमेंट सिस्टम जो आसा तो आमी दाखोवया. देव बरें करूं. थँक्यू.